ना ते फेमस पॅलस आसा पळय थंयसर कोणी शेतान उजो घातला वयरू कोणी दुसऱ्या सायडीन ऑपोजिट घातलेलो यात परत चल चल द्या चौकात या तर पाच पेट्टा येलो याला कोणी घातलायच ना ओके ओके तुमकां सगळ्यांक त्रास न्हू परत परत एक्चुअली आमी हांगासून आत्ता वागातोर वताले तेन्ना वाटेर एक बारीक सामको शेतान उजो पेटला तो दिसलेलो आनी मागीर आमी वर भरून येता म्हळ्यार हांगा फूल सगळें शेत लोकांच्या घरा पर्यंत उजो पाविल्लो सो फायर ब्रिगेडीक हांगा आयली आतां आनी फायर ब्रिगेडीन सगळो बंद केल्लो आसा पूण लोकांनी मातशें एन्श्योर करचें की ह्या दिसांनी बारीक सुद्दां इवन कितें स्मोकींग करून ना जाल्यार आनी कितें उजो पेटोवचो न्हू कारण गरमी खूब वाडलेली आसा आनी सगळी कडेन हांगा उजो गेल्यार लोकांची घरां आसा भाटां आसा लोकांची झाडां आसा बरीं बरीं सो ती सुद्दां जावन हें जावंक शकता सो हांव मागता लोकां कडेन की मातशी केअर घेवची खंय एड्रेस कितें हांगासलो हांगा वागातोर वतना रोड हांगा बॉबी बाराच्या समोरूच हो पेटलेलो देव थँक्यू